Passengers in a bus at Ponda minor injuries after it fell into a trench, what is estimated to be of 2.5 meters depth. The locals say that they weren't furnished with any intimation from the panchayat member to dig up a trench. Locals demand the government to initiate action and take some accountability for the same. They have expressed his gratefulness to the bus driver. एक्चुअली हेजी कोलाय आनी आसा की पावसान माती कोसोन कोलाय कमी जाला ऑलमोस्ट एक मनीस पंच आयज हांगा एक बारीकशी वायट घटना घडली जी गाडी आहा ती सायडीक मातशी सायडीक घेतलेली सो खड्ड्यान पडली आतां खड्डो कोणाचो मेन विषय आहा तो खड्डो हो कोणाचो रस्त्या सायडीक 30 सेंटीमिटरांचेर असो खड्डो मारपाक गावता ह्या खड्ड्याची डेप्थ जावन आहा 2.5 मीटर रुनाय जावन आसा कमीत कमी 1.5 मीटर 1.5 आनी 2.5 इतको खोलायचो हो खड्डो मारलेलो आसा कोणे तरी केबलवाल्यांनी एज अ पंचायत मेंबर आमकां पंचायतीक ते कांय इंटिमेशन दिना आमचे कडच्यान कांय परमिशन घेना आनी असले खड्डे मारले तेन्ना आमी तेंकां खंय आडोवंकूय शकना आडोवपाक शकता पूण कितें ते लेबर आसता लेबरांक आमी सांगता हे खड्डे मारूं नाका म्हणून हे अशें करूं नाका ते म्हणटा न्हय पात्रांव आमी डालके जायगा कन्सर्न कोणूच मनीस आमचे कडेन हें जायना सो आमी तेंकां ऑफिशियली एप्रोच जावपाक शकना आनी अशें जाल्ले कारणान आमकां तें बंद करपाक आमी शकना कांय गजाली आनी हें जेन्ना जाता तेन्ना वायट दुर्घटना केन्ना घडटकीच लोकांक कळटा हें कित्याक हांव गेल्ले खूब फावटी हांकां सांगता हा केन्ना केन्ना वता तेन्ना म्हाका जर मेळ्ळें तें तेन्ना सांगता हांव वो बंद करूं म्हणून इमिजिएटली काम बंद केल्लें हांवें 2 दीस ना तें नकळत येता हें काम करता आनी खड्डे अशें सांडून वता आतां अशें हे खड्डे म्हाका दिसता हांगसल्ल्यान जिवेंत सुद्दां 4 कडेन खड्डे आसतले जे कमीत कमी 2 ते 2.5 मिटराचे खोलायेचे आसा इफ सपोज आयज हांगा बस पडली इफ सपोज एक रातचो कोणी बाबडो मोटरसायकल घेवन तितून पडलो न्ही तो रातचो कोणाक दिसपाचो ना तो बद्द सकाळीं दिसतलो सो हेजेर एक्शन कोणे घेवपाची हांव गोवर्मेंटा मागीर मागतां कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की हेजेर कितें ती आतां ही बस पडल्या हेजी जबाबदारी कोण घेतलो आनी हेंचेर एक्शन जावं जाय आनी अशीं ह्या कामां जीं आसा हें अशीं म्हणजे नाका जाल्लीं जीं कोण करता हें फुडें केन्ना घडचीं न्ही आनी कोण करता जाल्यार तेंकां पनिशमेंट दिवचो कोणाक मार बसलो चड इंजरी अशी कांय जावना पूण मातसो सुको मात कमी पॅसेंजर आशिल्ले मातसो सुको माल लागला एक तिग जाणांक कितले आसले अंदाज पॅसेंजर कितें विशय आशिल्ले दिसता 15 विशय आशिल्ले आनी तरी आसतना ड्रायव्हरान खूब गाडी कंट्रोल केली आनी सालवार केले पॅसेंजरांकूय सालवार केले दुसरी गजाल आनी एक आसा हांव PWD लागीं मागतां की बेगीनच्या बेगीन ही सायडीक बुशीस आहा पळय ती हाजी बोरीचीं झाडां ती रस्त्यार येयल्लीं आहा भुरग्यांकूय चलपाक हांगा त्रास जाता आनी गाडयो चलोवपाक त्रास जाता ते मातशें बेगीनच्या बेगीन रोड क्लियर करचो